दिसपटी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 8 तारीख 2024. उजवाड आनी काळोख. उत्पत्ती अवेस्वर 1 आनी वोड 4. हो उजवाड बरो म्हणून देवान पळयलो आनी ताणें काळोख आनीक उजवाड दोशी केले. देवान पळय जो उजवाड रचलो तो ताणें बरो म्हटलो आनी काळोखाक ताणें बरो म्हणूंक ना. काळोख म्हणल्यार पळय तो सगल्याकूच कांय बरो न्हय. तितून कांय उजवाडांत पळय म्हणटा पळय ती शक्ती आसा. काळोखान म्हणटा पळय तितून कांय शक्ती ना. उजवाडान शक्ती आहा पळय काळोखाक पयस करपाचें आनी उजवाडांत आमचें एक बेसांव पडजोडीत जावपाचें आसा. त्या पासत देवान काळोख आनीक उजवाड दोशी केले. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी हें जिवीत पासून जें काळोखांतल्यान दोशी करूंक जाय. ज्या दिसा सावन पळय तुजें तारोवण जालां, शुभ वर्तमानाचो उजवाड तुज्या काळजान तो पडजोडीत जालो पळय, त्या दिसा तुवें तुका काळोखाचे सगळे जे आसात तितूंतल्यान तुवें तुका कुशीन काडूंक जाय आनी तुजें जिवीत तुवें कुशीन काडून देवा पासत तें समर्पीत करूंक जाय. सर्वेस्पोर आमकां विचारता. दुसरे कोरिंथकारांक बरयली चीट अवेस्वर 6 आनी वोड 14 आनी 15. पण भावार्थें कोणें फावो न्हय तसलो संबंद जोडूं नाकात. प्रामाणीकपण आनी खोटेपण कशें म्हूण वांगडी जावंक शकता. उजवाड आनी काळोख हांचे मदें कसलें भागीदारपण आसूं येत. क्रिस्त आनी सैतान हांचे मदें केन्ना तरी खोबाल्ट आसूं येत. भावार्थ आसलोल्या आनीक भावार्थ नासलोल्या मदें कसलें भागीदारपण घडोवंक जाता. त्या पासत सर्वेस्वर म्हणटा मुखार दुसरे कोरिंथकारांक बरयली चीट अवेस्वर 6 आनी 17. त्या पासत म्हणटा सर्वेस्पोर तुमचे मदलीं भायर सोरात आनीक मेकळी जावात. कसलेंच मेळे वस्तूंक हात लावं नाकात. तेन्ना हांव तुमकां वेंगेन घेतलो. काळोख पळय पातक आनी ज्ञानारपण आनी काळोखाच्यो सगल्यो ह्यो कर्तृत्व हें आमकां तें दाखोवन दिता. काळोख म्हटल्यार चड करून पळय लोकांक काळोख पसंद ना. कित्याक काळोखान एक भिरांत आसा. कसले तरी थिंगासर विकारी पळय सोरोप वा तसलें कितें आसत, चोर आसत, तुका लुटूंक आसत जाल्यार. साधू सुंदर सिंग पळय थिंगासर आपल्याच्या बुकान एका बोट जे तपस्या करतात पळय आनी तेंचे विशीं अशें म्हणटा. हो एक बोट आसलो पळय तो साधू म्हणटा पळय त्या भाशेन साधू खरें म्हटल्यार. आनी ताका उजवाड नाका आसलो आनीक ताका उजवाड पळोवंक नाका जाल्यार तो कितें करता, एका काळोखाच्या भुंयारान वचोन तो जायतीं वर्सां उजवाड पळयनासतना तितून बसता. जायतीं वर्सां बसल्या उपरांत आनीक ताचे दोळे मागीर उजवाड पळोवपाची पळय ती शक्ती आसली पळय ती तेजी काबार जाली आनीक तेजें उरलेलें जिवीत मागीर तो भायर सरलो पळय तेन्ना तो काळोखानूच आनीक कुड्डो कसो जालो आनी तेजें जिवीत सारकेंच पाड जालें. ह्याच भाशेन पळय जेन्ना कोण पळय काळोखाचे पळय ते पातकाची कर्तृत्वानूच जियेता तांकां क्रिस्ताच्या उजवाडान उबें रावंक जावचें ना सासणांक. आनी त्या पासत तांकां क्रिस्ताच्या आजीरपणांतल्यान भायर काडून ह्या सासणीक इफेन्नाचे काळोखान तांकां वयचें पडटा, तांकां उडोवचें पडटा. पूण देवान आमकां ताचो पूत दिला. जेजू क्रिस्त आमकां काळोखांतल्यान उजवाडांत हाडूंक आनीक प्रकाशणीचें पुस्तक अवेस्वर 21:23 अशें म्हणटा. शाराक सुर्याचे वो चोंद्रिमाचे उजवाडाची गरज ना. कित्याक देवाची मोहिमा ताचेर आपलो परजोड घालता आनीक मेंढरो ताचो दिवो. आमेन. म्हाज्या भुरग्यांनो, सर्वेस्परच तुका ते काळोखाच्या पातकांतल्यान तुका भायर काडून ताच्या राजवडगीच्या सासणीक उजवाडान तुका भितर हाडूंक येता. दुसरो साम्युएल अवेस्वर 22 वोड 29 हाजें नियाळ कोर. तूं जावन आसाय पळय तो ती पोंटी सर्वेस्परा उजवाडाची म्हाका काळोखांतल्यान उजवाडांत हाडूंक. आमेन. सकाळचें वाचप
दुसरो राजा अवेस वोट 4, 5 आनी 6 सांचे वाचप. तुका शुभ वर्तमान अवेस वोट 24, वोट 30 आनी 6 ती 50 आनी 3. सोरेस परसो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद सदां